आयज इस्टर, पास्कांचें फेस्त. आयचो दीस क्रिस्तांव भावां खातीर भोव म्हत्वाचो. गूड फ्रायडे वा पवित्र शुक्रारा जेजूक खुरिसाचेर चडयल्या उपरांत इस्टराक जेजूचो पुनर्जीवन जाल्लो. देखून पास्कांच्या फेस्ताचें म्हत्व क्रिस्तांवां खातीर खूब म्हत्वाचें आसा. क्रिस्तांव कॅलेंडरांतलो हो सगल्यांत चड खोशयेन मनयल्लो दीस. पुराय जगभरांत आयचो दीस क्रिस्तांव भाव व्हडा उमेदीन, व्हडा भावार्थान मनयतात. आमच्या सोमिया जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक. पास्कांची परब म्हणटा, सोत तुज्यान फोंडान घालूं येता पूण तें थंय सदांच उरचें ना. You can put truth in the grave but it won't always remain there. आयज पास्कांची परब आनी हे पास्काचे परबेक जेजू पुनर्जिवन जाला, पातकाचेर मरणाचेर जैत व्हेलां, फोटीचेर जैत व्हरून स्वताचें जैत आमकां दिलां. देखून आयज सगल्यांक तुमकां न्हूच फकत क्रिस्ती धर्माच्या भावा भयणांक पूण सगल्या धर्माच्या भावा भयणांक हांव ही परबी पाठोवंक सोदतां. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची ही शांती आनी कृपा सगल्यांक फावो जावं आनी सांगातान मेळून आमी स्वताच्या जैता पासत वावरूं. स्वताचें सदांच जैत जातलें ह्या पासत आमी मरणाच्या फोंडांतलीं, फोटीच्या फोंडांतलीं भायर सरून सगलीं बराबर ह्या स्वताच्या जैताक मेळोवन घेवया. सगल्यांक तुमकां हॅपी इस्टर. हालेलुया.